आपणाचे भोवती सोमयता परमेश्वराच वचोलयता ताचे रास सगळेंच मोगाचें परमेश्वराच वचोलयता ताचे रास सगळेंच मोगाचें बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्वेस्पोरा तूं म्हजें कोडप तुजेर म्हाका थारो दी तूं म्हजो किल्लो तुजे भितर म्हाका आसरो दी खरेंच तूं म्हजें कोडप खरेंच तूं म्हजो किल्लो तुज्या नांवा खातीर म्हाका वाट दाखय म्हाका चलोवन व्हर म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत वाग्योन सुदांचा वार मारये सगल्या योदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूटकोर क्रिस्ताक काकूटकोर सोम्या काकूटकोर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या देवा प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे पोरमोणे जिवंक आमकां आदार दी हे आमी मागतांव आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप आदावान आपले बायले एवे कडेन कुडीचो एक बोट केलो ती गोरबेस जाली आनी कायनांक जोड दिलो म्हणून सर्वेस्पराच्या आदारान म्हाका एक दादलो भुरगो मेळ्ळो त्या उपरांत तिणें आबेलाक कायनाच्या भावाक जोड दिलो आबेल मेंद्रां राखतालो आनी कायन शेतकामत कोत्तालो कांय वर्सां उपरांत कायनान जमनीचें उत्पन्न सर्वेस्पराक भेटयलें आनी आबेलान भेटयलीं आपल्या इदांतलीं मालगुडी मेंद्रां आनी तांची चोरब सर्वेस्पराक आबेल आनी ताची भेटवणी मानवलीं पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानूंक ना देखून कायन एकदमूच रागान बोल्लो आनी ताचें मुखामोल सगळेंच बदल्लें तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय आनी तुजें मुखामोल बदल्लां तुवें बरें केल्लें जाल्यार तूं मानवचो नासलोय पूण वायट करशी जाल्यार एके मोनजाती भाशेन तुका जिरासूंक पातोक तुज्या दाराशी लिपून रावचें ना पूण तुवें ताका दोमावंक जाय कायनान आपल्या भावाक आबेलाक म्हणलें आमी भायर शेतान वचुया आनी एकदम शेतान पावतोच कायनान आपल्या भावा आबेलाक जिवेशी मारलो तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें तुजो भाव आबेल खंय आसा
ताणें जबाब दिलो, हांव नकलो, हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें कितें म्हूण केलें? जमनीरतान तुज्या भावाचें रगत म्हाका उलो मारता. आतां तुजेर शिराप पडूंक आनी ज्या शेतान तुज्याच हातांतलें तुज्या भावाचें रगत घेवन तोंड उकडलां, त्याच शेतांतलो तूं भायर पडूंक. तूं जमीन कामायस कोत्तलोय, पूण ती तुका फळ दिवची ना. प्रितुमेर तूं पारपोळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. कायनान सर्वेस्पराक म्हणलें, सोंसूंक जायना तसली म्हजी कास्त. पळय, आज हे जमनी वेलो तुवें म्हाका दानावलोय आनी तुज्या मुखा वेलो हांवें लिपूंक जाय. एक पारपोळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडलें आनी म्हाका वाटेर मेळटा तितली म्हाका जिवेशी मारूंक येतली. सर्वेस्परान म्हणलें, ना, अशें घडचें ना. कोणूय कायनाक जिवेशी मारीत ताका 7 पावटी ओदीक कास्त पडटली. अशें कोणूय कायनाक जिवेशी मारूंक आयल्यार ताणें ताका मारिना जावंक सर्वेस्परान कायन्याचेर एक शिको मारलो. आदवान आनी एकदम आपले बायले कडेन कुडी एकबोट केलो आनी तिणें एका पुताक जोड दिलो. सेत म्हूण तिणें ताका नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हणलें, कायनाक आबेलाक मारलो देखून ताजे सुवातेर देवान म्हाका आनीक एक भुरगें दिलें. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब जावंक दी. दिनवासाच्यो योद देवाक भेटोय. म्हणया, दिनवासनेच्यो योद देवाक भेटोय. उदेंतींतान ओस्तोम तेपुऱ्यान सोगता सर्वांचो देव सर्वेस्पोर उलोयता. प्रितुमेच्या मनशांक तो जमोवन हाडटा. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळ्ळो ना. तुजे होंबी सदांच आसात म्हजे मुखार. जबाब, दिनवासनेचे योद देवाक भेटोय. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें पुतोवता आनी परत परत म्हजो कोराक तुज्या ओंठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समर्थीची करताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब, दिनवासनेच्यो योद देवाक भेटोय. सुस्त बसून तुज्या भावाक तूं कोत्ताय. तुजेच आवयचे पुताचेर बोगलांतां घालताय. असलीं तुजीं कर्तुबां आनी हांव ओगो रावचो. तुजे सारको म्हाका करून सोदताय. जबाब, दिनवासनाच्यो योद देवाक भेटोय. उद्गार. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. जेजू म्हणटा, वात, सोत आनी जिवितां उंच. कोणूच बाबाशीन वचना बोगोर म्हजे वरवीं. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. एकदां फारिसियो भायर सरले आनी जेजू कडेन भासाभास करूंक लागले आनी ताची परिक्षा करूंक ताचे कडेन स्वर्गावेली एक खुणा मागूंक लागले. आनी आपल्या काळजांत तान सुस्कारून ताणें
म्हटले ही संसद कित्याक म्हूण खुणां मागता हांव तुमकां खरेंच सांगता हे संस्थीक खुणां मेळचीच ना आनी तुमकां सांडून तो नव्यान ओड्यार चोडलो आनी पेले तोडी गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या नियाळाक आयज आमी थोडीं चिंतनां घेवया पयल्या वाचपांतलीं. देवान आदाम एवेक रचलो, तांचेर आशिर्वाद घातलो आनी तांकां म्हटलें चोडात आनी वाडोयात. आनी तांकां दोग पूत जल्मले ते आमी आतां आयकलां, काईन आनी आबेल. ते वाडटा वाडटा तांच्या आताकाल पायमांच्या आताकाल आनी हे दोगां भितरलो देवाक चड मानवलो आनी तो म्हटल्यार आबेल. काईन आनी आबेल दोगूय भेटयता देवाक पयलीं फळां आनी देवाक काईन भेटयता पळय तें मानोंक ना ताका, पूण आबेलाचें देणें पयलीं फळां मानलीं ताका. आमकां अजाप दिसता कोण भाशेन सुरवातेकूच ह्या दोगांय भाव मदें किजिलां जाता, दुस्मानकाय जाता, वायटपण जाता. काईन आबेलाक शेतान वत्ता आनी जिवेशी मारता आनी देवाक तें गोमता आनी देव शिराप घालता. जें कितें काईन ह्या मनशान आपल्या भावाक केलें पळय तें. नदर घालुया आमचे फामिलींचेर. जर त्या त्या काळार अशें घडलें तें आयज मेरेन आमच्या फामिली मदें कोत अशेंच घडटा. भाव भाव, भाव भयणी, वो आवय बापूय पूत धुवो, तांचे मदें कोत फूट पडटा, तांचे मदें कोत झगडीं केस्तांवां जाता. हें देवाक मानचें ना, उक्तेपणी आमकां दिसून येता. आनी आमची झगडीं केस्तांवां कित्याक लागोन तुमी चवकशी करा. आमकां प्रॉपर्टी आसा ताका लागोन, भाटां बेक्सां ताका लागोन, गिरेस्तकायेक लागोन, आवय बापूय कितें वांडटा, कशें वांडटा, कितले कोर्ट केसीस आसा फामिलींतूच. हें देवाक मानता वो ना, हें आमी अशें आमच्या जिवितांत करूंक जाय वो ना, वो तें आमी सुटावें करूंक जाय बसोन उलोवन. आमकां उजवाड मागुया आनी देव आमकां खरेंच उजवाड दितलो आनी सगळे असले प्रश्न सुटावे करतलो. भेटयता आमची दानां, तेच बरोबर आमची चिंतना. मानता तसली वर्ताना, बदल सोम्या आमची मोना. मानता तसली वर्ताना, बदल सोम्या आमची मोना. तिता तुका फुलां फळां, बदल आमची शेतां मोळां. उत्पन्न करच्या कोदीक फळां, मागता आमी तुजी बाळां. भेटयता आमची दानां, तेच बरोबर आमची चिंतना.
मानता तसली कोर व्हरतना बदल सौम्या आमची मनां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पळय सभेच्या देवाक सरेस्कोर मानून. सर्वेस्परा ए बेटोवणी वरवीं आमची काळजां आनी तोल निर्मळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी कुशी पाळूंक आमकां घोटाय मेळूं. हे पोरी स्वर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सौभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारूक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रात्म्या वरवीं अंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सरेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्ये तुका सोय सोय, सरेस्पराचे नांव येता ताका सोय. ओ सर्गे तुका सोय सोय सोय. बाप्पा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सौम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अश्विताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मात सोमेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या दिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत तामकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोटवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदर काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजे सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शैली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे तरुचे म्हाका फावना, पूण तुज्या काकुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. शीतळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघश्यान, तन बागोवच्याक बागोवच्याक नवो जीव दिवच्याक. शीतळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघश्यान, तन बागोवच्याक बागोवच्याक नवो जीव दिवच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकेले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदां काल आशेवंक निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन आतून चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन आतून चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार मोगा रस्तो आमी दोरया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी कोरया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी कोरया